आपल्याला बरे केले. आम्ही मार्केट ओपनिंग करपाचें आसलें तेन्ना आमी तांकां प्रॉमिस केल्ली की सगळीं स्टुलां म्हणजे तांकां स्टुलां जाय आसली सो ती एकाच टायपाची आसची. हांवें तांकां प्रॉमिस केल्लें की हांव दिता म्हूण म्हज्या सायडींतल्यान. सो आज ती सगळी स्टूल जाली सो डिस्ट्रिब्युशन करपाक हांव आयिल्लें आनी पळोवपाकूय आयिल्लें की मार्केट सुरवात जाल्या. खंयचोय प्रोजेक्ट जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना थोडे टिथींग प्रॉब्लेम्स म्हणून आसता, थोडे कितें प्रॉब्लेम्स आसता तें कळटा. सो तेंय बी एक जाणकारी घेवपा खातीर आयिल्लो. तांचे थोडे प्रॉब्लेम म्हाका कळून आयले ते बी हांव इंजिनियराक घेवन कशें ते सॉल्व करपा जाता आनी मार्केट निवळ कसो दवरपाक जाता हाजेर थोडे हें आपले एक म्हयन्याभरान म्हाका दिसता बारीक बारीक सगळे प्रॉब्लेम्स आसा ते सॉर्ट आउट जातले. खूब प्रोजेक्ट्स आसा. आतां हालींच कालूच म्हणजे एसेंब्ली आसतना आमचो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्लो म्हणजे 53 कोटीचो ताजी वर्क ऑर्डर काल जाल्ली आसा आनी फुडल्या 8 दिसां भितर ताजें आमी इनॉग्रेशन करतात. सो एक मोठो प्रोजेक्ट तोय बी आमचे आशिल्लो. आमच्या भुरग्यां खातीर एक ग्रावंड नाशिल्लो, एक वॉकिंग ट्रॅक नाशिल्लो आनी हांव सदांच सांगतालो की आमचे खुबशे भुरगे रस्त्यार चलता आसतना मेल्ले आसा सो तांकां एक बरो सेफ जॉगिंग ट्रॅक मेळचो, बरो फॅसिलिटीज मेळटली आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युथांक फुटबॉल खेळपाक मेळचें, बॅडमिंटन म्हणजे आमचे कडेन नाशिल्ले जाल्यार एकूच आशिल्लो तो पावनाशिल्लो. सो एकाच तांतयां वटल्या एकाच कॉम्प्लेक्सा भितर हे सगळे प्रोजेक्ट्स आमी हाडटात. एक बरो जॉगिंग ट्रॅक हाडटात इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो आनी अशें करून वास्कोकारांक एक बरी फॅसिलिटी स्पोर्ट्सा हातूंत पसून आमचे युवक जे आसा तांकां एक बरी फॅसिलिटी दिवपा खातीर तोय प्रोजेक्ट कालूच एसेंब्लीच्या लास्ट दिसा आमी ती वर्क ऑर्डर घेतली. सो तोय सुरवात जातलो. अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स आनी म्हयन्याभरान आमचो बस स्टँडाचोय प्रोजेक्ट सुरवात जातलो. ताचे पयलीं आमी सगळ्या लोकांक ताजें एक प्रेजेंटेशन दितलें की बाबा बस स्टँड कसो आसा, थंय कितें येता, कितें फॅसिलिटी आसा. पयलीं म्युन्सिपालिटीक आमी आनी कॉन्सिलरांक आनी जे हांगचे लोक आसा प्रॉमिनंट तांकां एक घेवन मिटींग घेवन तांकां प्रेजेंटेशन दितलें की बस स्टँड कसो येता, कितें येता, बस स्टँडाच्या जाग्यार कशें कितें फॅसिलिटीज आसतल्यो सगळ्यो आमी लोकां फुडें दाखयतले आनी मागीर तो सुरवात करतले. अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा, सीवेजीचें काम चालू आसा, खुबशीं कामां इन पायपलायन आसा तीय चालू आसा. रस्त्याची कामां हॉट मिक्सिंग जातली. आमी तुमी आतांच पयलें की हांगा चर्ची कडेन आमी पळयताले की सदांच उदक थंय भरतालें म्हणून तें भरचें न्ही ताच्या खातीर एक क्रॉस ड्रेन आमी मारतात. पावसान तो त्रास जावचो न्ही म्हणल्यार प्रत्येक टायम आमकां तो त्रास जाता सो ती क्रॉस ड्रेन चालू आसा. आनी अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स वास्को भितर चालू आसा. आनी आज हो प्रोजेक्ट हे केला. हांव ह्या निमित्यान सगळ्या लोकांक अपील करता. लोकांची सदांच कंप्लेन आसता की रस्त्यार तुमी लोकांक बसतात तेन्ना बरें दिसना म्हणटा. आतां ते सगळ्या आमचे गोंयकार भाव भयणांक आमी व्हेजिटेबलवाल्यांक वयर हाडल्या, फ्रूटवाल्यांक आमी वयर हाडल्या. तेन्ना सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट आमकां निवळूय जाय आनी आमी खंय वचपाय सोदचे ना. अशे दोनूय गोश्टी जावंक शकना. त्या खातीर तुमी ह्या जेन्ना फीश मार्केटान येता तेन्ना 1 मिनटाच्या वाटेर वयर आमकां बरी भाजी, हेल्दी भाजी, केमिकल फ्री भाजी ही सगळी थंय आमचे गांवठी भाजयो थंय आसता. आमचे गोंयकारां थंय घेवन बसतात. तेन्ना सगळ्यांनी थंय मुजरत एक थंय येवचें आनी वयर हांगच्यान 2 मिनटां लागना चडपाक पूण तांचे खंय तरी पोट ताजेर चलता
तांचेय खंय तरी दिसावडो तांकां घरा कडेन वचून तांकांय हें करपाचें आसता. सो तांकां प्लीज सपोर्ट करचो. आमी सगळें वोकल फॉर लोकल म्हणटा आनी बरी भाजी कॅमिकल फ्री भाजी जेन्ना हांगा मेळटा तेन्ना मातशें वयर चडून आपल्या पुराय फॅमिलीक बरें खाण दिवपाचो तुमी प्रयत्न करचो. परत एकदां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की प्लीज वयर वचून भाजयो घेवची, फ्रुटां घेवची आनी तांकांय आमच्या लोकल्सांक सपोर्ट करचो. त्यांना त्यांच्या सिटिंगा खातीर दादीन तांकां अश्युरन्स दिल्लो की आमी तांकां स्कूल्स दिवया म्हणून. आज ताजो वाडदिवसूय बी आनी नेमकी ती स्कूल्स आसा आयली सो आमी आजूच त्या हाचे औचित्य साधून आज आमी तांकां सगळ्यांक स्कूल्स दिल्या. म्हणजे एकूच अपील आसा ह्या सगळ्या फिश वेंडर्सांक आनी लोक येता तांकां की जाता तितले मेंटेन क्लीन करपाक आमकां हेल्प करची. कित्याक सगळी गोष्ट म्युनिसिपालिटी करूंक शकना. आमचेय कांय लिमिट्स आसता. खंय तरी पब्लीक पार्टिसिपेशन तशेंच वेंडर्स पार्टिसिपेशन हे सगळें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता एक क्लीन आनी हायजिनीक मार्केट हाजो मेंटेनन्स उरतलो. नाजाल्यार ते परते आसा तशें जावपाक वेळ लागचो ना. अशेंच आज आमी खुबश्यो ज्यो सिटीन जी कामां स्टार्ट केल्या ते सगळे हाका ती गार्बेज जावं ती पे पार्किंग जावं अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. हे सगळ्या हातून आमकां एंटायर पॉप्युलेशन वास्कोचे सगळ्या लोकांचे सहकार्य अपेक्षीत आसा. पयलीं आमच्या आमदार बाब दाजी साळकाराचो बर्थडे ताका खूब खूब वाडदिसाच्या हार्दिक शुभेच्छा. आनी आयज आमदारान जेन्ना तुमकां सांगलां हांगा जेन्ना फीश मार्केट ओपन जाल्लें तांकां खंय तरी बसपाची सोय नासली, खुर्च्यो सारक्यो टेबलां सारकी नासलेली. म्हणून आमदाराच्या मनां येयल्या तांकां खंय तरी खुर्च्यो दिवच्यो, एकूच कलरच्यो दिवच्यो म्हणून ताणें आयज ते खुर्च्याचे हें केलां, इनॉग्रेशन करून ताका दिलां, सगळ्यांक दिलां आयज बर्थडेच्या निमतान. आनी फीश मार्केट आयज ओपनिंग जालां. कालूच एक आनी एकट्यान कोणी आमचे एक्टिविस्ट जावन कोणी तरी एक लेटर केला वा खंय तरी ड्रेनेज सिस्टम सारकी ना, उदीक सारकें वचना. पूण आमी एज अ प्रॉपर आमी काल हांव वचून चॅक केलें थंयसर कशें आहा ते होल बारीक बारीक होल आहा. ते होल दवरपाचें कारण म्हणजे कितें आहा, हें जें आमी कनेक्शन दिलां तें सिरीज दिलां. पयलीं कशें आसलो गटर आसलो आनी बुरसो आसलो गटर. तो गटर पयला तुमी पयला आसलें हांगा कशें आहलें तें. आनी आतां आमी कनेक्शन सिरीज दिलां. पूण खंय तरी जेन्ना नुस्त्याचे ते काटे ना कितें कितें आसता ते खंय तरी चॉकअप जावपाना सिरीज म्हणून ते बारीक होल दिला. खंय तरी तेंच्यांनी मातशें ते काडून पाणी सारकें सुरयत वयता. तरी पासून आमी फाल्यां परवा आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयला तांकां खंय जाय ते पळय कितें जाला. पयलीं आमी स्टार्टींग तांकां पयलीं भितर घाल्ले. आतां खंय तरी आमचे खंय प्लस मायनस जे जाता ते आमी तांकां सुविधा दितले. आनी ती सगळे हॅपी आहा. तुमी पळय लोक सगळे येता. आमदारान तशें आव्हान केलां लोकांनी हांगा येवचें. जेन्ना लोक म्हणटा लोकल फॉर वोकल जाल्यार तेंच्यांनी मातशें दाखोवचें आहा. आनी ह्या आमच्या गोंयकारा लोकांक आमचे खंय तरी भाजी कोण विकता कोण फूड विकता तांकां गिरायक घालचें ना. कोणी बेश्टें कितें उलोवन कितें हें करून हेच्या बद्दल टिका करची न्हू. थंय कितें मिसळ्ळार डायरेक्ट आमकां फोन मारपाचो, म्युनिसिपालिटीन येवपाचें, आमकां सांगल्या बद्दल जाता खंय तरी खंय चुकलां म्हणून जाल्यार खंय तरी सिट्युएशन आमी सॉर्ट आउट करूंक शकता.